guy. Dhenlo वो गोव्यान कई जाग्यान कई गांवांनी मनयता. वो दिवाळीच्या दुसरे दिसा मनयता. लोक दारा दारांनी शेणाचो एक कोटो तयार करता. तितून कराटी ही गाय म्हणून दाखयता. तितून एक रगडो करता, गायेची आयदनां करता, तितून दुदा बिदा घालता, दवरता. दिल्ल्या भितर राखणदार म्हणून दवरता. ते प्रत्येक जण अशे आपल्या दारांनी करता. ते राखणदार म्हणून असं लायता. आणि मागीर दिल्लो येता. प्रत्येक दारांनी नाचता आनी वयता. हे काही गांवांनी करता. गोंयच्या काही गांवांनी हे असे प्रत्येक गांवांनी चलता अशें खबर ना. कांय गांवांनी हे चलता अशे. हे बोरी गांवचो आमचो दिल्लो हो असोच एक आयलो आसा. आनी तितून हर एक लोक भाग घेता. प्रत्येक दारादारा व्हरून ताका हळद कुंकू लावन ताची पुजा करतात. असो आमचो दिल्लो, बोरयेचो दिल्लो.